Goa's political landscape has a new face leading the charge for the BJP. After 3 decades of unwavering dedication to the party, Damodar Damu Naik has taken over the reins of the party. With several elections on the horizons, the new BJP president has a lot on his plate as the party prepares to battle incumbency yet again. अध्यक्ष झाल्यानंतर ही माझी पहिली विजिट आशिल्ली आणि ते आमचे माननीय अध्यक्ष JP नड्डाजी हांची भेट जाली, मुख्यमंत्र्या बरोबर तांची भेट घेतली आणि त्याच बरोबर तसेच आमचे संघटन महामंत्री जे असतात भारतीय जनता पार्टीचे BL संतोषजी त्यांच्या बरोबर माझी बैठक झाली, मीटिंग झाली, कर्टसी विजिट आशिल्ली तीच आणि एकंदर संघटनात्मक हाजेर चर्चा झाली आणि त्याचबरोबर सरकार आणि पक्ष दोन्ही व्यवस्थितपणे चलपाक जाय आणि वेळोवेळी पक्षान आणि सरकाराचे आणि सरकाराक जे फीडबॅक दिवपाक जाय ते बीन व्यवस्थित आसा ते दिवन पक्ष संघटना कशी बळकट करपाक जाय त्या खातीरची ती चर्चा आशिल्ली. एक कशें आसा की कार्यकर्त्याच्या बळाचेरच आमी आयज पर्यंत हांगा पावल्या. तातूंत तांच्यांनी पयलीं पासून जे कोण खूब जे कार्यकर्ते आशिल्ले तांचें योगदान आमी विसरपाक शकना. कारण पक्ष घट करपाक तांचें जें योगदान आशिल्लें, तांणी केल्ले श्रम आसा, मेहनत आसा, तांणी पक्षाचेर केल्लो मोग आसा. काही कारणास्तव कदाचित कसलें काम जावना किंवा कसल्या हातूंत भितर मागीर थोडे वयोपरत्वे सुद्दां थोडे फाटल्यान उरता. पण हांव तांकां उलो मारता की पक्षाक तुमची गरज आसा आनी त्याच नुसार आमकां पक्षाक अदीक आनी अदीक बळकट करपाक जाय. आनी म्हणून येणारे निवडणुको आसतल्यो त्यो फक्त आमी निवडणुको पुरतो विचार न करता पक्ष बांदुया, पक्षाची ध्येय धोरणां आसात ती सकयल स्तरा पर्यंत व्हरपाक जाय, पक्षाची कार्यपद्दती, पक्षाची विचारधारा आसा ती समजोवपा खातीर ज्येश्ठांची गरज आसा. आनी म्हणून एक नवीन आनी जुनें हांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. जे अपेक्षा आसा तें आमी करतले. Naik's political journey is deeply rooted in service. Born into the Bandari community, he joined the Rashtriya Swamsevak Sangh at the tender age of 6, before formally entering the BJP in 1994 as a Karyakarta. His rise to the ranks has been remarkable, with pivotal roles spanning over 3 decades. Here's what a few members of Goa's political scene had to say on Damu Naik's elevation to the party's presidency in the state. सध्या गोंया भितर 2 वर्षाचे रुमर्स चालू आहा. एक रुमर्स चालू आहा की दामू नायका लॉटरी लागली म्हणटा. दुसरो रुमर्स चालू आहा की दामू नायकाचें नशीब. सो मुगे जे कॅल्क्युलेशना प्रमाणे एक म्हणी आहा हिंदी भाशेन, मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है. सो मेहनत म्हणजे दामून ती मेहनत केल्ली ते मेहनती वरवीं ताका हो पोस्ट मेळ्ळा. कित्याक तो एक सारको कट्टर BJPचो कार्यकर्तो. तो हे पार्टीसून ते पार्टीन वचना, ते पार्टीसून हे पार्टीन येवना. ती पार्टी रुलींग आसूं ओपोजिशन आसूं ते आपल्याक सारके पार्टी बरोबर ते रावले. आनी ते भाशेन थोडेशांनी लोकूय आहा BJP भितर. थोडे ते सायडीले ते हे सायड येयले, हे सायडीसून ते सायडीन गेले आनी ते सायडीसून ते सायडीन वचून जाल्ले आहा. आतां दामू नायका हे मेहनती लागून ताका तो पोस्ट मेळ्ळा आनी हो पोस्ट भितर BJP पार्टी भितर टॉप मोस्ट पोस्ट. तो एक बारीक सम्मान कार्यकर्तो BJP फ्रॉम ग्रास रूट लेवलसून वयर सरलो. सो दामूची परिचय करपाक आनी कोणाक गरज ना, ताका लोक सगळे आवडटात. सो ताका पयले टास्क म्हळ्यार ताका आहा ते आतां आमची ZP इलेक्शन आसतली, मागीर तुगे 26 म्युनिसिपलिटी, मागीर तुगेली असेंब्ली इलेक्शन. सो हे तेणें जिखपाक ट्राय करता. एक बरें हार्डवर्क आहा ताका. आनी जे आमचे पयले जुने पण आमचे कार्यकर्ते आसले, लिडर आसले, ताका घेवन परत हाडपाची प्रयत्न करपाक जाय. कित्याक थोडे न्यू आतां आमचे MLA भितर जाले थोडे फुटला. सो ते मेन टायम करूंक जाय. एक बहुजन समाजाचो गोरगरीब घराण्यांतलो अत्यंत धडपडी असो भुरगो आयज भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षपदाचेर पावला. ही अतिशय आनंदाची गजाल आसा. आमकां तर सगळ्यांक अतिशय आनंद जाला दामू ह्या पदाचेर पावलो म्हणून. आमी ताची वाट पळयताले. दामूक असलें मोठें पद मेळचें अशें आमकां दिसतालें. फाटीं अनेक इलेक्शन आयलीं, तातूंत ताची 2 फाटीं जरी हार जरी जाली न्ही, पूण दामून केन्नाय हें सोडूना, हिम्मत सोडूना आनी पार्टी फाटल्यान रावलो. दामू MP जावचो हेंय दिसतालें आमकां. दामू तिकेट मेळची ही आमची अपेक्षा आशिल्ली, पूण ताका मेळूं ना. पूण ताणें पार्टी फाटल्यान तो रावलो आनी आयज पार्टीन ताची दखल घेवन भारतीय जनता पार्टीन ताका वेली पदाचेर व्हेलो. आनी
आतां तुवें सांगल्या प्रमाणे चॅलेंजीस अनेक आसात. त्यो चॅलेंजी स्विकारपाची आनी ती जबाबदारी पेरपाची दामोच्या हांगा कापास्ताद आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या प्रत्येक चळवळीत, भारतीय जनता पार्टीच्या प्रत्येक कामान दामोदर नायक उर्फ दामू नायक हांचो खूब हातभार आसा. आज जे पक्षान चल्ला आनी दामू नायका जी जबाबदारी घेतल्या तातूंत दामू नायक सगळे सांबाळून सगळ्यांक सांबाळून मुखार पक्ष व्हरतलो ही आमी अपेक्षा धरता. आनी दामू नायक हो सदां एक कलाकार आसल्या कारणान ताका प्रत्येक दोन मनशां फुडें वचपाची ताका खबर आसा. ताका काय आमी शिकोवपाची गरज ना. पण दामू नायक हो युवा मोर्चा, भारतीय जनता पार्टी अशे वेगवेगळ्या स्तरा वयल्यान ह्या पक्षाच्या व्हडल्या पदाचेर पाविल्लो आसा. Ramesh Naik Raut, William Roderick, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.